मंगलमूर्ती गजानना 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 मंगलमूर्ती गजानना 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 मंगलमूर्ती गजानना पार्वती नंदना पावदया घना पार्वती नंदना पावदया घन पाप पुंज दहना गजानन पाप पुंज दहना गजानन पाप पुंज दहना गजानन तापत्रय दुःखार्ति विनाशन तापत्रय दुःखार्ति विनाशन शापानुग्रही रे पुरातन आदिवंदीन चरण गजानना आदिवंदीन चरण गजानन गजानना गजानना मंगलमूर्ती गजानना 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 तुमची गणपती ब्रह्मणस्पती तुमची गणपती ब्रह्मणस्पती तुमची गणपती ब्रह्मणस्पती तुमची गणपती ब्रह्मणस्पती गणपती
मंगलमूर्ती गजानना मंगलमूर्ती गजानना मंगलमूर्ती गजानना. ವಾಯ್ಸ್ ಬೇಕು ಸ್ವಲ್ಪ ಕೇಳಿಸ್ತೀನಿ. वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं. कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं. पुराजन मेळ्नो कृष्ण मोणुया कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणू मुक्ती पाहूया. कृष्ण मोणुया कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणू मुक्ती पाहूया. कृष्ण कृष्ण मोणुया कृष्ण कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणू मुक्ती पाहूया.
मोणुया कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणु मुक्ती पाहूया कृष्ण मोणुया कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणु मुक्ती पाहूया तिथी अष्टमी आठैताती तिथी अष्टमी आठैताती तिथी अष्टमी अष्टम गर्भारे तू स्वामी आठैताती तिथी अष्टमी अष्टम गर्भारे तू स्वामी सृष्टिरी प्रकटलो गोकुलग्रामी सृष्टिरी प्रकटलो गोकुलग्रामी सृष्टिरी प्रकटलो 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 सृष्टिरी प्रकटलो गोकुलग्रामी सृष्टिरी प्रकटलो गोकुलग्रामी शिष्टरक्षक सर्वान्तर्यामी कृष्ण मोणुया कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणु मुक्ती पाहूया कृष्ण मोणुया कृष्ण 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 मोणुया कृष्ण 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 मुक्ती पाहूया कृष्ण मोणुया
हनुमान की, गौड़ सारस्वत समाज की. दैदवरून शांत आणि एक 20 मिनिट्स मात्र मागीर उलयत. आमकां सिंगर्सांक तेंच कश्ट गलाट आसला, आमकां स्वर दवरूंक कश्ट जाता. दैदवर न्हू मोगानी आनी 20 मिनिट उलयना अशी आसका तुमी. रीतन रेत यत्प्रेक्षणं प्रेक्षकपापनाशनं यद्वन्दनं वन्दकपुण्यपोषणं यत्सेवनं सेवकभक्तिवर्धनम् वंदे सुशीला सुकृतीन्द्र सद्गुरु वंदे सुशीला सुकृतीन्द्र सद्गुरु. श्री सुकृतींद्राले स्मरण हे कोरचे, श्री सुकृतींद्राले स्मरण हे कोरचे, सुकृतरे अमुचे
सुकृतींद्राने स्मरण हे कोरचे श्री सुकृतींद्राने स्मरण हे कोरचे सुख तरी अमुझे बहु सुख तरी अमुझे सुख तरी अमुझे बहु सुख तरी अमुझे ओ श्रीपुराचे परम सात्विक ओ श्रीपुराचे परम सात्विक सुरवंत्य रे भाग्यदायक ओ श्रीपुराचे परम सात्विक सुरवंत्य रे भाग्यदायक व्यास रघुपतीले चरण सेवक व्यास रघुपतीले चरण सेवक व्यास रघुपतीले चरण सेवक काशी मठाधीप सरळ तात्विक काशी मठाधीप सरळ तात्विक सुख तरी अमुझे बहु सुख तरी अमुझे सुख तरी अमुझे बहु सुख तरी अमुझे निष्कळंक निवृत्त कर्माचे निष्कळंक निवृत्त कर्माचे निर्विकार निर्मल चित्ताचे निष्कळंक निवृत्त कर्माचे निर्विकार निर्मल चित्ताचे निश्चलमती वैष्णव धर्माचे निश्चलमती वैष्णव धर्माचे नियत कर्मरत ज्ञान भक्तीचे नियत कर्मरत ज्ञान भक्तीचे सुख तरी अमुझे बहु सुख तरी अमुझे सुख तरी अमुझे बहु सुख तरी अमुझे शमदमादि सद्गुण संपन्न शमदमादि सद्गुण संपन्न क्षमा समुद्र संन्यासी वरेण्य शमदमादि सद्गुण संपन्न क्षमा समुद्र संन्यासी वरेण्य रमा रमण हरि मूल नारायणांग रमा रमण हरि
अज्ञानाचे कळकान दृष्टी जल्ली मंद अज्ञानाचे कळकान दृष्टी जल्ली मंद ज्ञानांजन डोळ्यात सुईले दया घन सद्गुरून साष्टांग वंदन करथा प्रेम भक्तीन वेद व्यासरूपी श्री सुधींद्र तीर्थ चरणांक वेद व्यासरूपी श्री संयमींद्र तीर्थ चरणांक जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय रामकृष्ण हरी जय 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 रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय रामकृष्ण रामकृष्ण गोविंद नारायण
सोडवानु हाडी देवा माधव दास्यारी सोडवानु हाडी देवा माधव दास्यारी रामकृष्ण गोविंद नारायण हरी रामकृष्ण गोविंद नारायण हरी वासुदेव गोविंद नारायण वासुदेव गोविंद नारायण जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय राम सीताराम जय जय राम नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनः तन्नमामि हरिं हरिं हरम् जय जय रामकृष्ण हरि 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 कृष्ण विष्णु हरि राकरे मुरारी कृष्ण विष्णु हरि राकरे मुरारी भक्त बंधु शौरी कृपाकरी भक्त बंधु शौरी कृपाकरी कृष्ण विष्णु हरि राकरे मुरारी तारी हो संसारू कोण करी पारू तारी हो संसारू कोण करी पारू कृष्णा तू दारू सर्वाधारू कृष्णा तू दारू सर्वाधारू कृष्णा तू दारू सर्वाधारू कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी अनाथा संभाळी राघवन माळी अनाथा संभाळी राघवन माळी संकटा तू मोकळी करी देव कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी जगा जन्मा कारणु मूल नारायण गोकुलाचो प्राणु संकर्षणु गोकुलाचो प्राणु संकर्षणु कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी जय जय रामकृष्ण हरी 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 जय जय रामकृष्ण इतले वेळो सुश्राव्य जावनो सुमधुर जावनो
आमकां पुरा इतले चंद भक्ती संगीत दिवन मन आनंद दिलेले श्री शंकर शानभाग हांकां आमगेले नमन नमस्कारू. आनी आमी चिकेची आनीके चिके सायलेंट जावन बेशे आशिल्ले म्हूण म्हाका दिसता सर. आमी आमचिके निशब्द मेंटेन केलें जाल्यार तांकां आनीके मस्त उत्तेजन दिला म्हण जाता आनी तांणी मस्त इनवॉल्वमेंटारी आमकां सांगता सची आमी ताजो सदुपयोग घेवका आशिल्ले म्हूण म्हाका म्हगेल्या मनान दिसता सर. हांव आतां श्री सोना गणेश नायक आनी सदाशिव शणै आनी कासरगोड चिन्नमाम आनी सुब्राय नायक बालचंद्र प्रभू हांकां वेदिकेर आपयता. नरसिंह नायक मामान वरेन वेदिकेक येवका. शंकर शानबाग हांकां सन्मान करूक तांकां पुरा वेदिकेर आपयता सर. हांगे लोटू हार्मोनियमारी हेमंत भागवत, रघुनाथ मैसूर हांणी तबला राशिलींची, राघवेंद्र मल्ल्या मैसूर हांणी पकवाजारी आनी वेंकटेश पुरोहित हांणी तबलारी साथ दिलेलो आसा. तांकां आमगेले धन्यवाद सांगता सर. कासरगोड चिन्माम आनी बालचंद्र प्रभू तांणी ಧನ್ಯವಾದ ಸಕಳಾಂಕೈ ಧನ್ಯವಾದ. आणि मुखार सुनो सांस्कृतिक कार्यक्रम ज्योती आर नायक हांणी प्रस्तुत करता सची आणि हज बदल वेदिकेरी कलावती मूर्ती हांणी मुखार सुनो हे प्रोग्रामा बग्गे तुमकां पुरा कळिसिता हाडटा. हॅलो हाकेस नमस्कार. आज आमच्या कोंकणी उत्सवांत आम्ही पुरा ओट्टू जालसा हे एक मस्त खुशीचा विषय. वय वय हां हां हे खुशीचे विषय. आज हीत आयिल्ले आमच्या अतिथी आणि बंधू भगिन्यांस पुरा आमच्या आत्मीय सुस्वागत करतासा. आज आता आम्ही एक कार्यक्रम सुरू करतासा. फर्स्ट हो हरीश अजयराव हेनी एक प्रार्थने करलवे म्हणून इचरांग येन तसा. हरीश अजयराव. आता प्रार्थने हरीश अजयराव हे प्रार्थने करतात. सर्वांसो नमस्कार. ही जनप्रिय गीते एस जानकमणी सांगितले गजमुखने गणपती ते कोंकणी भाषेने बरें मी सांगता सत.
शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। गजमुख तुम्ही गणपती तर तुमले वंदना, नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना। गजमुख तुम्ही गणपती तर तुमले वंदना, नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना। भाद्रपद शुक्लाच्या चौथीस तुम्ही घर घरच दय करून बरे करून देवले। भाद्रपद शुक्लाच्या चौथीस तुम्ही घर घरच दय करून बरे करून देवले। तुमच्या सन्निधानात माथे टेकून हात जोडून मातला भक्तस तुम्ही दया सिंधू। गजमुख तुम्ही गणपती तर तुमले वंदना, नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना। चौदवो लोकचे अणु अणु रेणूच्या, इह परच्या साधनस तुम्हीच कारण। चौदवो लोकचे अणु अणु रेणूच्या, इह परच्या साधनस तुम्हीच कारण। तुमच्या एक प्रीतीच्या दृष्टीचे किरण, दिले तर फिरेवा जलम पावन। गजमुख तुम्ही गणपती तर तुमले वंदना, नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना। पार्वती परशिवांच्या प्रीतीचे पूत, रातले परदैव आणि कोण सत। पार्वती परशिवांच्या प्रीतीचे पूत, रातले परदैव आणि कोण सत। पापाच्या चिखलीत कमल अंक माझ्या, पारसेव मांतर जलम साध। गजमुख तुम्ही गणपती तर तुमले वंदना, नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना। धन्यवाद। धन्यवाद हरीश. आता आमचे अनेक ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಧರಣಿ ಮಂಡಳ ಮಧ್ಯದೊಳಗೆ एक ನೃತ್ಯ ರೂಪಕ हे ज्योती नायक आणि टीम हेनी करत असतात. आता कोणापिल दिलं सर ತಲತಲಾಂತರಗಳಿಂದ ಕೇಳುತ್ತಾ ಬಂದಿರುವ ಮತ್ತು ಮುಂದಿನ ತಲೆಮಾರು ಕೇಳಲೇಬೇಕಿರುವ ಕಥೆ ಪುಣ್ಯಕೋಟಿಯ ಕಥೆ.
ಮರದ ಕೆಳಗೆ ಕೊಳಲನೂದುತ ಕೊಲ್ಲಗೌಡನು ಬಳಸಿನಿಂದ ತುರುಗಳನ್ನು ಬಳಿಗೆ ಕರೆದನು ಹರುಷಲಿ. ಎಳೆಯ ಮಾವಿನ ಮರದ ಕೆಳಗೆ ಕೊಳಲನೂದುತ ಕೊಲ್ಲಗೌಡನು ಬಳಸಿನಿಂದ ತುರುಗಳನ್ನು ಬಳಿಗೆ ಕರೆದನು ಹರುಷಲಿ. ಗಂಗೆ ಬಾರೆ ಗೌರಿ ಬಾರೆ ತುಂಗಭದ್ರೆ ತಾಯಿ ಬಾರೆ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿ ನೀನು ಬಾರೆ ಎಂದು ಗೊಲ್ಲನು ಕರೆದನು. ಗಂಗೆ ಬಾರೆ ಗೌರಿ ಬಾರೆ ತುಂಗಭದ್ರೆ ತಾಯಿ ಬಾರೆ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿ ನೀನು ಬಾರೆ ಎಂದು ಗೊಲ್ಲನು ಕರೆದನು. ಗೊಲ್ಲ ಕರೆದ ದನಿಯ ಕೇಳಿ ಎಲ್ಲ ಹಸುಗಳು ಬಂದು ನಿಂತು ಚೆಲ್ಲಿಸೂಸಿ ಹಾಲು ಕರೆಯಲು ಅಲ್ಲಿ ತುಂಬಿತು ಬಿಂದಿಗೆ. ಸತ್ಯವೇ ಭಗವಂತನಿಂದ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿಯ ಕಥೆಯಿದು. ಸತ್ಯವೇ ಭಗವಂತನಿಂದ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿಯ ಕಥೆಯಿದು. ಹಬ್ಬಿದ ಮನೆ ಮಧ್ಯದೊಳಗೆ ಹಬ್ಬಿದ ಮನೆ ಮಧ್ಯದೊಳಗೆ ಅರ್ಬುದನೆಂದೆಂಬ ವ್ಯಾಘ್ರನು ಅರ್ಬುದನೆಂದೆಂಬ ವ್ಯಾಘ್ರನು ಹಸಿದು ಆಹಾರ ಗೊಂಬೆನೆನುತ್ತ ಹಸಿದು ಆಹಾರ ಗೊಂಬೆನೆನುತ್ತಲಿ ಹೊರಟುತ್ತಾ ಬರುತ್ತಿವೆ. ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಎಂಬ ಗೋವು ತನ್ನ ಕಂದನ ನೆನೆದುಕೊಂಡು ಮುನ್ನ ಹಾಲನ್ನು ಕೊಡುವೆನೆನುತ್ತ ಚೆನ್ನಾಗಿ ತಾ ಬರುತ್ತಿರೆ. ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದು ನಿನ್ನ ನೀಗಲೇ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದು ನಿನ್ನ ನೀಗಲೇ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದು ನಿನ್ನ ನೀಗಲೇ ಸೀಳ ಒಯ್ವೆನು ಹೊಟ್ಟೆಯ ಸೀಳಿ ಬಿಡುವೆನು.
ಭಿನ್ನಹ ಹುಲಿಯೇ ಕೇಳು ಕಂದನಿರುವನು ದೊಡ್ಡಿಯೊಳಗೆ ಕಂದನಿರುವನು ದೊಡ್ಡಿಯೊಳಗೆ ಒಂದು ನಿಮಿಷದಿ ಮೊಲೆಯ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದು ಸೇರುವೆ ನಿಲ್ಲಿಗೆ ಒಂದು ನಿಮಿಷದಿ ಮೊಲೆಯ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದು ಸೇರುವೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಹಸಿದ ವೇಳೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೊಡವೆಯ ಹಸಿದ ವೇಳೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೊಡವೆಯ ಹಸಿದ ವೇಳೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೊಡವೆಯ ವಶವ ಮಾಡದೆ ಬಿಡಲು ವಶವ ಮಾಡದೆ ಬಿಡೆನು ವಶವ ಮಾಡದೆ ಬಿಡೆನು ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ಮತ್ತೆ ಬರುವೆಯ ನೀ ಮತ್ತೆ ಬರುವೆಯ ಹುಸಿಯ ನಾಡುವೆ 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 ಎಂದೆದು ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ತಂದೆ ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ತಂದೆ ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ಬಂಧು ಬಳಗ ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ಬಂಧು ಬಳಗ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ತಪ್ಪಿ ನಡೆದರೆ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ತಪ್ಪಿ ನಡೆದರೆ ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಕೊಟ್ಟ ವಚನವ ಮೀರದಿರೋ ಕೊಟ್ಟ ವಚನವ ಮೀರದಿರೋ
ಚಂಡ ವ್ಯಾಘ್ರನೆ ನೀನಿದೆಲ್ಲವ ಉಂಡು ಸಂತಸದಿಂದಿರೋ ಚಂಡ ವ್ಯಾಘ್ರನೆ ನೀನಿದೆಲ್ಲವ ಉಂಡು ಸಂತಸದಿಂದಿರೋ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿಯ ನುಡಿಯ ಕೇಳುತ್ತ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿಯ ನುಡಿಯ ಕೇಳುತ್ತ ಕಣ್ಣ ನೀರನೆ ಸುರಿಸಿ ಕಣ್ಣ ನೀರನೆ ಸುರಿಸಿ ಕನ್ಯೆ ಇವಳನು ಕೊಂದು ತಿಂದರೆ ಕನ್ಯೆ ಇವಳನು ಕೊಂದು ತಿಂದರೆ ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಎನ್ನ ಓಡ ಹುಟ್ಟಗ ನೀನು ಎನ್ನ ಓಡ ಹುಟ್ಟಗ ನೀನು ನಿನ್ನ ತಿಂದು ನಾನೇನ ಪಡೆವೆನೋ ನಿನ್ನ ತಿಂದು ನಾನೇನ ಪಡೆವೆನೋ ಎನ್ನುತ್ತೋ ಹುಲಿ ಹೋರಿ ನಗೆದು ತಮ್ಮ ಪ್ರಾಣವ ಬಿಟ್ಟಿತು ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಎಂಬ ಹಸುವು ಮರಳಿ ಕಂದನ ಕೂಡುತ್ತಿರಲು ಗೊಲ್ಲ ಹಸುಗಳು ಹಾಡಿನಲಿಯಲು ಸೊಗವು ತುಂಬಿತು ಇಳೆಯೊಳು ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜೀವಕೋಟಿಯೊಳು ನಿನಗಾರು ಸಾಟಿ ಜೀವಕೋಟಿಯೊಳು ನಿನಗಾರು ಸಾಟಿ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಜಯವೆಂದು ಜಗಕ್ಕೆ ನೀ ತೋರಿದೆ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಜಯವೆಂದು ಜಗಕ್ಕೆ ನೀ ತೋರಿದೆ ಮಿಥ್ಯಕ್ಕೆ ಸೋಲೆಂದು ಇಳೆಗೆಲ್ಲ ಸಾರಿದೆ ಮಿಥ್ಯಕ್ಕೆ ಸೋಲೆಂದು ಇಳೆಗೆಲ್ಲ ಸಾರಿದೆ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಆ हरिओम तुम्ही दही दोन अंग अभ्यास आता केलेले सांग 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 नाव करा सांगश
जनाला एक विनंती, आमकां पोलिसाला देखून एक ऑर्डर येयला आसा, 2 कार आड राबिल्स काय, सो इमिडिएटली काडका म्हणून तांकां सांगला. हांव त्या कारा नंबरात वाजून सांगता, KA53MA9234 ह्या नॅनो कार, KA53MA9234. आनी सेकंड कार KA10ML1673, KA10ML1673 ह्या सुझुकीचे वय. सो आता इमिडिएटली काणतला ರೀ ಪೊಲೀಸ್ ಟೋಕರ್ ನೋರ್ತ ಸಕೈ. ಸೊ ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ಲಿ ಕಾಡ್ಕೊಂಬಂದು ವಿನಂತಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. आपास रिपीट करता सा, KA53MA9234 नॅनो कार आणि सेकंड वन KA10ML1673 सुझुकी. धन्यवाद ज्योती आणि टीम हँस. आता भरतनाट्य सिंदूर आणि टीम. शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे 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 शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शुभमङ्गले सर्वाभीष्टप्रदे शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शुभमङ्गले सर्वाभीष्टप्रदे शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शुभमङ्गले सर्वाभीष्टप्रदे शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शारदे शङ्कर सन्नुते श्रीपद्मचरणे शङ्कर सन्नुते श्रीपद्मचरणे सकलकला विशारदे वरदे सकलकला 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 निरे गरे गम गम द मद नि स सकलकला विशारदे वरदे सनहिम्मताये सामगान प्रिये सनहिम्मताये सामगान प्रिये शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे शुभमङ्गले सर्व
ಕರುಣಿಸೆಮ್ಮ ಶ್ರುತಿ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಕರುಣಿಸೆಮ್ಮ ಶ್ರುತಿ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಶ್ರುತಿ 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 ಸರಿ ಗರಿ ಸನಿ ಧನಿ ಸ ಮದನಿ ಸನಿ ದ ಮದನಿ ಗರಿ ನಿರಿ ಗಮ ಗರಿ ಸರಿ ಸನಿ ದ ಸನಿ ದ ಪ ಮ ಪ ದ ಪ ಮ ದ ಪ ಮದನಿ ದ ಪದನಿ ಧನಿ ಸನಿ ಧನಿ ಸ ನಿ ಸರಿ ಸನಿ ರಿ ದ ಗರಿ ಗರಿ ನಿರಿ ನಿರಿ ನಿ ದ ನಿ ದ ನಿ ದ ಮ ಗ ಮ ದ ಮ ಗ ಗರಿ ನಿರಿ ನಿ ದ ನಿ ದ ಮ ದ ಮ ಗ ಸರಿ ಗ ಮ ರಿ ಗ ಮ ದ ಗ ಮ ದ ನಿ ಮ ದ ನಿ ಸ ಗರಿ ಸನಿ ಧರಿ ಸನಿ ದ ಪ ಗ ಮ ಪ ದ ನಿ ಸ ಕರುಣಿಸೆಮ್ಮ ಶ್ರುತಿ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಕಮನೀಯ ಸಪ್ತ ಸ್ವರ ಸುಪೂಜಿತೆ ಕಮನೀಯ ಸಪ್ತ ಸ್ವರ ಸುಪೂಜಿತೆ ಸರಿ ಗ ಮ ಪದ ನಿ ಸ ಸರಿ ದ ಪ ಮ ಗ ರಿ ಸ ಕಮನೀಯ ಸಪ್ತ ಸ್ವರ ಸುಪೂಜಿತೆ ಕಾವ್ಯಗಾನ ಕಲಾ ಸ್ವರೂಪಿಣಿ ಕಾವ್ಯಗಾನ ಕಲಾ ಸ್ವರೂಪಿಣಿ ಕಾಮಿತದಾಯಿನಿ ಕಲ್ಯಾಣಿ ಜನನಿ ಕಾವ್ಯಗಾನ ಕಲಾ ಸ್ವರೂಪಿಣಿ ಕಾಮಿತದಾಯಿನಿ ಕಲ್ಯಾಣಿ ಜನನಿ ಶೃಂಗಪುರಾಧೀಶ್ವರಿ ಶಾರದೆ ಶುಭಮಂಗಳೆ ಸರ್ವಾಭೀಷ್ಟಪ್ರದೆ ಶೃಂಗಪುರಾಧೀಶ್ವರಿ ಶಾರದೆ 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 नाव सांगता काय देईल ते बरे धन्यवाद सिंदूर आणि टीम असं आता हरीश अजयरो ह्याने एका अम्माच्या वर एक पद्य सांगतस होतं अगेन्स्ट नमस्कार अम्मा म्हटले तर एक विशेष विचार आमचं डकलेसन हात धरून चळीनं हे करता आमचं बोळ तिकेंचे आगे करता तरी अखेरीस आम्ही त्याच्या सांग ते चळवले नंतर ते पिल बोळले किती टाईम देत आम्ही ता एक विचार की मी एक पद्य बरली तस हे जनप्रिय चित्रगीत त्याच्या
ಸಂಗೀತ ಉಪಯೋಗ ಕೆಲಸ ಮೇ कसे करू सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग अम्मा तुझी पूज कसे करू सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग माझे सगळे जीवन वरदान तुझे तू नाही तर मी होले होतो ग सांग अम्मा तुझी पूज कसे करवते सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग माझे तू चलले नाही तर चलतन तो गामी आज तुझ्या सांगते येवले किते मी फटलो नी आम तू शिकेले नाही तर बोलतन तो गामी आज तू पिल बोलले मा पिल वेळ किते नाही उरंत हे दुःख आज कळता समाज माझी धाकली माझ दूर करतन बघ अम्मा तुझी पूज कसे करू ते सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग आम्ही गाव सोडून बँगलोर आयलो बँगलोर एक फोन करून बोलवलं आम्हाला टाईमच नाही तरी त्यांच्या मनात किती आशा असता म्हणून त्या त्यांचं चिकून असतात माझे तू सोडून एक घडी राहुलेन ते नाय आज मी काम सांगून तुझ्या संग नाय आज मी दूर तरी तू बोल नाय खंडित माझ्या सरकेले क्षमा पण नाय अम्मा तू माझ्यावर सपन बैठलेस इसरून माझी स्वप्न मी बघतसा अम्मा तुझी पूज कसे कवती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग माझे सगळे जीवन वरदान तुझे तू नाही तर मी होले होतो ग सांग अम्मा तुझी पूज कसे कवती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग अम्मा तुझी पूज कसे करवते सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग धन्यवाद हरीश आता आमच्या कार्यक्रमाच्या ಕೊನೆಯ ಹಂತ स्वामी आईलसा आता एक कोलाटा जडे ड्यान्स करत असत राधिका भट त्यांच्या टीम
कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना गरुडवाहना कृष्ण गोपिकापते नयनमोहना कृष्ण नीरजेक्षणा जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना सुजन बांधवा कृष्ण सुंदराकृते मदन कोमला कृष्ण माधवा हरे वसुमतीपते कृष्ण वासवानुजा वरगुणाकरा कृष्ण वैष्णवाकृते सुरुचिरानना कृष्ण शौर्यवारिदे मुरहरा विभो कृष्ण मुक्तिदायका विमलपालका कृष्ण वल्लभीपते कमललोचना कृष्ण काम्यदायका जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना विमलगात्रने कृष्ण भक्तवत्सला चरणपल्लवं कृष्ण करुणकोमलं कुवलयीक्षणा कृष्ण कोमलाकृते तव पदाम्बुजं कृष्ण शरणमाश्रये भुवननायका कृष्ण पावनाकृते गुणगणोज्ज्वला कृष्ण नलिनलोचना प्रणयवारिधे कृष्ण गुणगणाकरा दामसोदरा कृष्ण दीनवत्सला जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना कामसुन्दरा कृष्ण पाहि सर्वदा नरकनाशना कृष्ण नरसहायका देवकीसुता कृष्ण कारुण्याम्बुधे कंसनाशना कृष्ण द्वारकास्थिता पावनात्मका कृष्ण देहि मङ्गलम् त्वत्पदाम्बुजं कृष्ण श्यामकोमलं भक्तवत्सला कृष्ण काम्यदायका पालिसेन्ननु कृष्ण श्रीहरि नमो जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना भक्तदासना कृष्ण हरसुनी सदा कादु निंतेना कृष्ण सलहेया विभो गरुडवाहना कृष्ण गोपिकापते नयनमोहना कृष्ण नीरजेक्षणा जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना गरुडवाहना कृष्ण गोपिकापते नयनमोहना कृष्ण नीरजेक्षणा जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना जय जनार्दना कृष्ण राधिकापते जनविमोचना कृष्ण जन्ममोचना धन्यवाद. आता आमचे कार्यक्रम इथं मुग्धलेसा आम्हाला आत्मीय आणि आमंत्रण देऊन कार्यक्रम कुरले ಅವಕಾಶ दिले सोना गणेश नायक हॅन्स अनंत अनंत धन्यवाद सांगतासा. आमच्या सारस्वत समुदाय पूर ಒಟ್ಟು होऊन आमच्या भाषा आमच्या संस्कृती संप्रदाय पुढे ಹೊರಯ सांगान हे कार्यक्रम मुक्तेता
ओके ओके हॅन्स सोना गणेश नायक हॅन्स आमचे अनंत अनंत धन्यवाद. आमचे भाषा आमचे संस्कृती संप्रदाय आम्ही पुढे होरया सांगणं हे कार्यक्रम मुक्सेचा सर्वजणांसो धन्यवाद. सर्वे जण सुखिनो भवंतु. भारी चंद्रितिरी बहुविध मळे नृत्य गीत आणि ते पुण्यकोटी डान्स सकडे हांगा प्रस्तुत कोरनो ज्योती आर नायक हांनी मस्त चंद्रितिरी तांगेल सारेत्यारी हे प्रोग्राम करूसून दिला. आम्ही अनेक पट्टी चप्पाळे देऊन तांक पुराय मन खुशी करूया. धन्यवाद. आता ज्योती आर नायक त्यांनी मुखार येऊ का तांके एक स्थान सन्मान. ಭಾರಿ ಚಂದದಲ್ಲೇ ತುಮಗೆಲ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್. ಧನ್ಯವಾದ. ಉಮೇಶ್ ಶೆಣೈ ಮಮ್ಮನ ವೇದಿಕೆಗೆ येऊ का. नायक ममन बरेन येऊ का वेदिकेಗೆ येऊ का. थँक यू. धन्यवाद तुमकां सगळ्यांकय. भारी चंददला परफॉर्मन्स. तवळीची ग्रुप परफॉर्मन्स केलेले म्हळ्यार वैविध्यक स्किट आशिल्ले भरतनाट्य आशिल्ले कोंकणी गीत आनी आशिल्ले. आमगेलेची शोभा हेगडे माई तांकां वेदिकेर आपयताची तांकां एक सान रिती गौरव सूचना. मागीर भारी चंददल्लेले तुमगेल प्रोग्राम. शंकर शेनबाग मामान वेदिकेಗೆ येऊ का. अशोक कुंदापूर माम तन्नीवरेन वेदिकेर येऊन हे सन्मान. श्री नागेंद्र कामत तन्नीवरेन येऊ का म्हणून विनंती करता. जोर चप्पल दिया. भारी चंददलेले कार्यक्रम आशिल्ले. सगळ्यांकय धन्यवाद सांगता. आणि ಕೆಲವೇ ನಿಮಿಷಂತೂ ಸಭಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಸುರು ಕೊರ್ಚಾರ ಸತಿ सकडानीचिके सावधानारी बैसुका म्हणून विनंती करता.
श्री हरिगुरुभ्यो नमः. हे आनंदाचे दिवसाचे प्रशस्त घडींतू देवाक प्रार्थना करता आणि सर्व स्वाम्यांगेले नमन करतची हे कार्यक्रमाक सगळ्यांकय हे कार्यक्रम सफलता खातीर मागणी दवरून देवा लागीं तुमकां पुरा स्वागत करतास. आमची कोंकणी बेंगळुरू आयोजित कोंकणी महोत्सव 2023 आजी विजृंभणेरी चलचास. हांव हांगा सर्व माननीय अतिथींक, सन्मित्रांक, सर्व समाज बांधवांक प्रीतीन पूर्ण हृदयानी आमंत्रण करतास. सर्वाले सहभागित्व आयोजित हे कार्यक्रमाचे आनंदू आणि यशस्सू वडयता म्हणूक भरम जातास म्हाका. सक्कडाले चिरपरिचित सेलिब्रिटी चेफ म्हणून नांव पाविले श्री गणेश नायक आणि तांगेले सुपुत्र श्री श्रवणजी नायक आणि हे सक्कड समाज बांधवाक अंडर वन रूफ म्हळ्यार ओट्टू मेळोवका म्हूण सांगून मस्त श्रम पावन हे आयोजन केलेलं आसा. समाजाक करचे सेवे देवाल सेवे म्हणचे तांगेले एक आदर्श. आमगेले कुटुंबाचे एक एक सदस्या वरेन ओट्टू करूक आमी मस्त वोंड पावता ती ते एक बेक तकडेंत गला म्हणके जाता जाल्यार इतले जनाक इतले गण्य व्यक्तींक ओट्टू करचे सादारण काम न्ही. हें तांणी कोरून दाखयता आसची अशीच फुडें वरेन तांणी महोत्सव केल्लेलो आसा आनी तें सक्सेसफूल जावन जाल्लेलें आसा. हे वरेन एक अविस्मरणीय कार्यक्रम जावका म्हणचे आमगेलो आशय. प्रमुख गण्य व्यक्तींक VIPक VVIPंक ವೇದಿಕರಿ ಹಾಡ್ಚೆ ಸಾಧಾರಣಾचे काम ಅಂತೂ ನೈ. सोना गणेश नायक हांनी कठीण काम कोरून दाखयला. हांगा उपस्थित गण्यातिगण्य व्यक्तींक स्वागत सांगतास. हांकां प्रत्यक्ष नावे परोक्ष जावन समाज बांधवान सहाय हस्तू दिल्लेलो आसा. वेल विशर्स मस्त आसा ती. हांकां पुरा धन्यवाद सांगताची आमंत्रण सांगूक म्हाका खुशी जातास. कोंकणी हावसू आमकां कामधेनू विद्या, बुद्धी, ज्ञान, विज्ञान, कला, व्यवहारू, संप्रदाय, संस्कृती, मेध हे पूर दिल्लेलं आसा. हाजे निमित्त भारतांत मात्र न्ही बदल देशावरेन आमगेले जनान नांव केलेलं आसा, नांव पाविल्लें आसा. आज हे अमोघ कार्यक्रमांत आमची भाशेचे साहित्य, काव्य, संगीत, नाटक, नृत्य हे न्हयशी मुखार येवचे पिळगेक यंगस्टर्सा खातीर कॅरियर आनी कॅरियर पोटेन्शियला बद्दल आनी आरोग्य सुदारणा खातीर मस्त विशयांत डिस्कशन दवरची हुडोड व्यक्तीले मार्गदर्शन की पुरा आयोजन केलेलं आसा. हाजो पुरा लाभू आमी सगळ्यांनी घेवका म्हणून विनंती करता. हे विविध कार्यक्रम चलोवसूच्या दिवचाक आर्टिस्ट आयल्यांती, कवी, डॉक्टर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट आणि सगळे प्रोत्साह दिवचाक तुमी पुरा सहृदयी प्रेक्षक हांगा आयल्यांती तुमकां पुरा ओपास सुस्वागत स्वागत. आणि विळंब करनशी आवई भाशेचे सौंदर्य आणि संस्कृतीचे सन्मान कोरया म्हणून सांगताची हांव सगळ्यांकय ओपास स्वागत सांगून वेदिके कार्यक्रम आनी सुरू करच्याक लेखतस. आम्ही वेदिकेर आपोवच्याक मस्त गण्य व्यक्तींक हांगा आमंत्रण दिलेलं आसा. हांतू श्री BS राव हांनी वेदिकेर येवका आनी बिल्डर्स आनी वेलविशर्स आनी मेंटर म्हूण सांगूक हांव खुशी पावतास. श्री BS राव हांनी वेदिकेर सोना गणेश नायक हांनी हांकां आमंत्रण दितासाची. उपेंद्र नायक मामाले अनुपस्थिती आसले निमित्ती विषाद पावता. आनी आमगेले कासरगोड चिन्न मामू वेदिकेर येवका म्हणून सांगतास. तांगेले परिचय दिवच्याक हांव मस्त सान जाल्ली की म्हूण सांगून
म्हळ्यार म्हाका वाजोवच्याक जायच ना. तांणी कलाविद, कादंबरीकार, पोयट आनी मस्त काणी पुरा आमचे गेल्याक तर्जुमे करून आमगेले कोंकणी मात